मायमोगाचो येवकार हांव मनीषा जाधव. सुर्यपुळाचे हेडलायन्स. राज्यात घुसखोरांक लागून गोयच्या नुस्त्याच्या साठ्यांक आनी पारंपारीक उदरनिर्वाहाक धोको. बेकायदेशीर वावर चालूच. आमचेर हल्लो जाल्यार जापसालदार कोण? रापणकारांचो प्रश्न. गोय हे पर्यटन थळ, पूण राज्यात पर्यटक आनी थळाव्यांमदीं वाद झगडी आनी मारपेट चालूच. कायदो आनी सुवेवस्थेचेर प्रस्नचिन्ह. गोंयांत हवामान उष्ण आनी दमट. कांय सुवातांनी गडगडपाची शक्यताय. 23 ते 25 एप्रिलाक हवामान विभागाचो येल्लो अलर्ट. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. राज्यात घुसखोरांक लागून गोयच्या नुस्त्याच्या साठ्यांक आनी पारंपारीक उदरनिर्वाहाक धोको निर्माण जावपाक लागला. दक्षिण गोंयांतल्या नुस्तेकारांनी दर्यादेगे लागसार सुमार 200 ते 300 कर्नाटकांत नोंदणीकृत बोटी जाळी घालतात अशी कागाळी आयिल्ल्यान ही कारवाय केल्या. हे वेळार पुलीस तांकां रक्षक म्हूण पळयतात ते लेगीत भियेल्ल्याची खबर आयला. मजगतीं आमचेर कोणे हल्लो केलो जाल्यार ताका जापसालदार कोण असो प्रस्न रापणकारांनी केलो. आज आमी सकाळ फुडें दोयऱ्या 6:30 भायर गेल्ले. आमगेले पाती चोच्या गेल्या मालपोयच्यो आनी कर्नाटका आनी महाराष्ट्राच्यो मोर देन 50-60 व्हडले टॉलर ते 200 होय इतुले टॉलर एन बाणाल सो बिचीचेर सो 500 मेत्रांचे तेमी ताल बांदवयल्या आनी तितू मिक्स बांगोई आहा आनी एक टॉलरांनी 15 टन 10 टन इतुली मासोय आहा. सो हें चोवन आमगेले फिशरमॅन कोलिकारान म्हाका फोन केलो कित करया म्हणून आमको काय मॅन पावर ना. हांवें काळो फिशरी मिनिस्टरा फोन मारलो. साता फिशरी मिनिस्टरान काळो डिपार्टमेंट आसो 3 जाण तेंगे ऑफिसरां धाडय, 4 जाण आमगे कोस्टल पुलीस धाडय. तेंक घेवन आमगे बोट घेवन गेले. आमगेले कासालकार, हारीबाव, वार्किंगकार, बाणालकार, कोलिंकार सगळे गेले स्पीड बोट घेवन आनी सुमार 7 बोट 2 बाणाल कोलवा दोयऱ्या आमी आतां पणजे धोक्याचे दवरल्या. सो हांव आमगेले फिशरी मिनिस्टरा कडेन डायरेक्टराक मागोता राती LED घालून नुस्त्या काबार कोताय, दिसा भायल्यो बोटे निंगा बुल ट्रॉलिंग रांपूण मान काबार कोताय. आज गोंयकारान कित खावपा तें तुमची ताई. आमकां रुपया नुस्त्या पोणा इतू वयर रेन तेंक नुस्त्या मारपा लावडू ना. तेंगे गांवच्यो बोटीन आमगे गांवच्यो मारपाकूय लावडू ना. सो हे गव्हर्मेंटान डिसिजन घेचे. आमकोडे दांड्या रापणी हाय, आमकोडे कांटाडी हाय आनी दुसरे म्हणटे आमकोडे रापणी हाय ते डिस्को रापण म्हणटाय तेंका. सो आतां हालीं तुमी चोयलो आसा हांवें आमगेल्या भावागे आदाराचेरू तेणें म्हाका बोट प्रोवायड केली आनी हांव LED फिशींग बॉन करपाकू हांव बरो भायर गेलो. बरो भायर म्हळ्यार आमगे आयलंड काण आनी 1-2 वरां वाट स्पीड बोट आनी हांवें सारके गव्हर्मेंटाकू लायव्ह दाखयले बाबा हे ट्रेडिशनल हे जे बोट आहाय त्यो आमकां ट्रेडिशनल फिशरमॅनाक काबार कोत्ताय. सारके प्रूव केले बाबा हेचो लायटी आहाय त्यो. आतां आमी आमगेले झाड हे कोत्तले जेन्ना काटाडी सकाळी आमगेले मानय गेले तेन्ना आमकां फकत 2 पार्टी, एक पार्टी कुल्ली आनी एक पार्टी लेफ्ट 2 पार्टी. आतां हांव म्हणटा नुस्त्या गेले वय जेन्ना आमगे भावान म्हाका फोन केलो बाबा आख्ख्यो बोट हे सायडी बाणायले येयले तेन्ना आमी ताबडतोब आमकां कितें जाते भशेन आमी येयले बाणायले येयले आनी हिंगसून आमी स्पीड बोट घेवन आमी तेका धरू गेले तेन्ना हेंगेले बोटीचेर आमी सगळे विथ फिशरी डिपार्टमेंट विथ पुलीस आनी आमगेले सगळे भाव आमी रिस्क घेवन गेले म्हळ्यार आतां एक भाशेन. आतां मुगेलो प्रश्न गव्हर्मेंटा जेन्ना आमगेले पयले बाबा तुमकां फोन मारलो तेन्ना तुमी तेका पयलीं सद्याक गव्हर्मेंट मशिनरी दिवपा जाय. आतां हाल्या तुमी आमगे हेजेरूच तुमी तुमगेल्या गव्हर्मेंट ऑफिशला धाडले आनी कितें जालोले. एक कोयती मारलोली वो एक कोणाचे कुराड शेवटून मारली वो कोणाको गन आसलोले मागीर कितें आमकां थिंगा वाचोवपाक कोण आसता आसलोलो. इट इज अ रिस्क पयलीं सद्या कित्याक ह्यो भायली बोट्यो गोंयची बोटी न्हू. सो ते बोटी माय आनी पायना जरी तर आमकां थिंगा जितें मारलोले कोण रिस्पॉन्सिबल. सरकार घेता हेजे वयल्याकू रिस्पॉन्सिबिलिटी. आमी जेन्ना बोट दवरले तेन्ना एक पुलीस एक बोटीचेर वचपाक भिता कित्याक बाबा तो म्हणटा आनी गव्हर्मेंट आमकां मनीस जाय. आपणा ते सायडी पणजे धोक्यार वयलो पार्टी तेका आपणा मान उडयलो जाल्यार हो एक प्रश्न हांव मागता सरकारा कडेन. बोट दवरून म्हाका दिसता आयच्या दिसाक 20 तरी मेळटले बट आमकोडे मनीस नाय जाले आनी पुलीस जेन्ना 2 आमी दिले तोय मनीसूच कितलो जाल्या. एकलो पुलीस कितको वयतलो पणजे. रत्नागिरीच्यो बोट्यो आनी हुंच आनी कोण सगल्यो
तांबडे बोट्यो येताय येताय आम नुस्तें मारो वयता आमचे मुखले वचोन ते माताय हांव कितें म्हणा हिंगा सारकी तूं भोगलेर 100 मिटरांचे मारले मागीर कितें केलें हांव व्हिडिओ काडपाक लागलो व्हिडिओ काडपाक लागल्यार सगळे धांवताय व्हिडिओ काडटलो 300 सुमार बोट्यो हांव कितें म्हणा तुम 300 बोट्यो हिंगा 100 मिटरांची येवन मारप आनी आमी खावप कितें सकाळ गेल्लो सोवा पूण इल्लेशे पासून नुस्तें मेळना म्हाका हे सारके पॉवरफूल इंजिना बोट्यो त्यो पयलीं तेमी LED घालून दर आख्खो काबार केला LED लायटीचेर थिंग काबार करून आतां ते हिंगा बोगले येयले आमगे थोडी ताली मेळटाली संडेली ती ताली मारपाक ते येयले आतां मेळटा कितें आमगे कामदार हातले कितें आतां मुगेली वॉटर स्पोर्ट्सा बोट घेवन वचोन ताका धरले ह्या बोटीक सगल्यांक सगळे म्हळ्यार 300 मायज बोट्यो 100 मिटरांची येवन माता जाल्यार आमगे गोंयकार हातले कितें हे मातशें गव्हर्मेंटान चिंतीचें आनी आमचें कितें आम कितें जाल्यार सोल्युशन करचें रातचें जाता आमकां दिसती पडटा LED लायट्यो सारके हिंग बोगले आसताय हांव कितें म्हणटा LED लायटी आतां तें कांय मेळना हिंग हाली केले तेमी हाली करून हे बीच बोगले बायला 100 मिटरांचे ताल्ली मारपाक ताल्ली हिंग LED लायट घालपाक गरज ना ताका LED बंद करून ते हिंग येयले आतां दर हाली केले तेमी भायर आतां आमी हेज मुखार ही ताल हाली कोत्रीच आमी खूंय वचपाक तें आमकां खबर ना मातशें सरकारान हेजेर लक्ष घालचें गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर. गोंय हे पर्यटन थळ पूण राज्यात पर्यटक आनी थळाव्यांमदीं वाद झगडी आनी मारपेट खुनी हल्ल्यांत रुपांतरीत जावपाक लागल्यात. कायदो आनी सुवेवस्थेचेर प्रश्नचिन्ह जायत आसात. हाका लागून गोंय आनी गोंयकार धोक्यात आसात म्हणपाक अतिताय जावची ना. म्हापसा वाठारांत एका पर्यटकाक रस्त्याचे चुकीचे वटेन रेंट कार चलयतना थळाव्यांनी आडायले. त्या वेळार खर वाद जालो आनी ताका लागून झगडी जाली. प्रत्यक्षदर्शींनी दिल्ले म्हायती प्रमाण थळाव्या लोकांनी गाडी थांबोवपाचो यत्न केलो जाका लागून तांचे मदीं वाद जालो. रोकडोच हो वाद तोंडी वादात रुपांतरीत जालो आनी निमाणे झगडी जाली. पुलिसांनी हे घडणुकेची जाणविकाय करून चौकशी सुरू केल्या. केन्ना ह्या सगळ्या घडणुकांचेर फुल स्टॉप लागतलो वय केन्ना गोंयकार खरेच परतून सुसेगात रावपाक पावतले. एअरपोर्ट आप त्याच्या नो एंट्रीच्यान सकयल आयल्लो तो नो एंट्रीच्यान गाडी घातली जाली नो एंट्रीन घातली आणि एक फोर व्हिलर त्याच्या पयलींच फुडल्यान रावल्ली वयताले न्हू लोका तो रावलो आणि आमी ताका सांगले नो एंट्री या आणि आमी वयताले ओगी तुम्ही वयर वयता आमी वयताले आणि त्यांनी समती रिवर्सान घातली आणि स्पीडीन आयलो तो रिवर्सान आमचे फाटल्यान जर चडयली तेणे आणि आमी देवले गाडयेचेर हांव आणि फ्रेंड आसलो आमी देवले गाडयेच्यान आणि तो समती गाडयेचेर चडयली तेणे आणि गाडी घसरत आणि फाटल्यान गेली ती तो समतो फुडल्यान धांवलो तो हय धांवलो आमी नंबर बीन पळोवंक ना तेजे आणि हांगा पर्यंत आयले जाल्यार हांगा रावलो तो मागीर तेणे गाडी सकयल देवले हाडतो आणि गाडयो दिवपाक लागलो गाडी दिवपाक मागीर गर्दी जाली थंय मागीर तेणे पब्लिकान मारलो आणि म्हाका हांगा बीन लागले गाडी घालतली सांगता आमी देवल्या म्हणून आमी वाचलो पाय कोर्टा कडेन गाडी मारून तो धांवलो हय नो एंट्रीन गाडी मारून धांवलो तो आमकां तुमकां कितें इंजरीज जाले कितें हांगा मातशें हाड दुखता आनी बायक बायक मातशें टुरिस्ट मरे ते हय टुरिस्ट ते खंयसरले बी कितें कळ्ळें ना रेंटाक दिल्ली हय रेंटाक दिल्ली गाडी रेंट कार त्यांची खंयसून घेतली गाडी तेंच्यांनी कोण तरी वेचूनचो तो असलो हय फाटल्यान आयला मुकून गेला तो हातीर बीन लागले गाडीतून देवले म्हणून आमी वाचले रिवर्सान येवन मारला तिने म्हाका नो एंट्रीचा हांगाच्या वयताले नो एंट्रीचा येता तो समतो हांगा चडोवन धांवलो मरे तो समते रिवर्सान पळोवंकूय सुद्दां ना आमी ओग्गी वयताले ताका सांगले बरे भशेन नो एंट्री या तो रावला फुडल्यान ती फोर व्हिलर रावला तेणे आमच्या आंगार घातला न्हू मारपाचे कारण कितें तुका मारपाचे कारण कितें तो येताना गोंय एक्शन दाखयतलो समतो धांवलो तो आमकां पळोवन रावयले तेणे सोबत चलयतालो तो हमने क्या किया भाई हमने क्या किया हमारी गलती नहीं कितें म्हणपाक लागलो जाल्यार ओग्गी रावतली कितें ताका. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू. घेऊ एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. वास्को केटीसी बस स्टँडाच्या प्रस्तावित पुनर्विकासा हुस्को वाडत आशिल्ल्यान थळाव्या लोकांनी प्रशासना कडल्यान चड पारदर्शकतायेची मागणी केल्या. प्रकल्पाची नेमकी येवजण आनी जमनीचो वापर कसो जातलो ते समजून घेवपा खातीर ह्या प्रकल्पाचे सविस्तर सादरीकरण करपाची मागणी नागरिकांनी केल्या. प्रकल्पात खासगी संस्थाचे भूमिके संबंधित काही महत्त्वाचे प्रश्न उपरासल्यात.
प्रकल्पाचो कितलो वांटो खाजगी वापराक दितले आनी लोकहित हे पयले प्राधान्य उरतले काय ना हाचेर थळाव्यांनी स्पश्टीकरण मागलां. खंयचोय प्रकल्प लोकहितांत आसपाक जाय आनी पुराय पारदर्शकतायेन चालीक लावपाक जाय हाचेर तांणी भर दिलो. बीपीपी मॉडेल म्हटल्यार कितें? बीपीपी मॉडेल म्हटल्यार आमी आमचो जागो काडून दिल्लीकरांक दिता, ही गव्हर्नमेंटाची स्टायल. हांगासर 29,000 जागो आसा टोटल एरिया, तेतूंतले 11,000 आमकां दिता. आमकां म्हटल्यार आमच्या लोकल गव्हर्नमेंटाक दिता आनी तितूंतले उरलेलो 20,000 आसा पळय, तितूर तो लक्झरियस फ्लॅट जावं, बंगलो जावं, हॉटेल जावं, आनी तो जाग्याचो कॉस्ट जाता ऑलमोस्ट 90 करोड्स आनी आमी ताका फुकट दिता. हो 90 करोडाचो जागो आमी हो फुकट दिता आनी तो थंय तो कितें तरी उखलता आनी आमकां एक 10 करोडाचें हे बांदून दिता. पळय, आमकां प्रेझेंटेशन दिता म्हणून तुशारान सांगलेंच, आमी एग्री आसा प्रेझेंटेशनाक, पूण प्रेझेंटेशन जे भशेन जाय आमकां लोकलांक, वास्कोकारांक जाय, दिल्लीकारांक आनी भायल्या लोकांक हांगासर येवन बेनिफीट घेवंक मेळचें ना. सगळे कडेन गोंयभरान एजिटेशन आसा. हो भ्रश्ट जुमला पार्टी फक्त आतां तांकां दिसलां हे 6 म्हयने उरला ते कितें आसा ते आमचो शंकर पोल्लीबा बरें दाखयता, अशें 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 करून ते लास्टाक हे अशें अशें करपाचे दीस तेंचे कडेन येयल्या. काय बरं सिटी आहा आमगेली वेल प्लॅन सिटी म्हणटा ताका. ऑल ओव्हर गोवा द वेल प्लॅन सिटी म्हळ्यार वास्को सिटी, इवन रेकॉर्डाचेर बरयलो आहा म्युनिसिपालिटीन. पूण हिंगा आतां आमचे गव्हर्नमेंट हितून आपणाचे मुद्द्याचेर चलता. लास्ट टायम हांवें तितून म्हणलोलें पीपीपी मॉडेल इज नॉट अ पीपीपी मॉडेल, इट्स बीपीपी मॉडेल, दॅट इज बीजेपी प्रायव्हेट पार्टनरशीप. कित्याक पब्लिकाचे कांय कन्सर्न नाय. आतां म्हणपाक गेले जाल्यार रिसंटली आमी एक व्हिडिओ आयकला, आमचो लोकल आमदार मिस्टर दाजी सालकर, तो म्हणटा की लोकांक जाय जाल्यार आमी करपा जाय म्हणून. अरे आमकां लोकांनी मुखार काडला, लोकांनी सांगला की हे मॉडेल केसो मॉडेल म्हणून. तांकां अजून पण खबर ना हो मॉडेल कितें म्हूण तें. सद्याक अंडर आरटीआय, आता तुमगे प्रेझेंटेशन पावना, पूण अंडर आरटीआयची कोट्टा की सर्टन अमाउंट ऑफ लँड फ्रॉम द 39,000 स्क्वेअर मिटर ओनली 11,000 बस स्टँडा वयता, दॅट इज केटीसी बस स्टँडा वयता. बाकीचे 18,000 स्क्वेअर मिटर कोणा वयता? दिस प्रायव्हेट सेक्टराक, प्रायव्हेट बिल्डराक. खंयचो तो बिल्डर? दिल्लीचो. सो यू आर टॉकिंग अबाउट वास्को सिटी टू बी डेव्हलप्ड एज अ दिल्ली सिटी. एक गुरगांव करपाक सोदता तूं आमगे वास्कोन शहरान तूं. सेकंडली तूं म्हणटा आमी प्रेझेंटेशन करपा हाय, आमी आनी स्टडी करपा हाय. आमकां एकूच स्टडी सांग तुगेली, वॉट इज द कॅरिंग कॅपॅसिटी ऑफ वास्को सिटी. आमगे वास्को सिटी प्लस दाबोलीम दवरया, चल दोन्ही बारबर दवरया, इंसानिया तुका वॉट इज द कॅरिंग कॅपॅसिटी. डज वास्को द गामा हॅव द कॅरिंग कॅपॅसिटी. सो सद्याक प्लेस ना. आतां म्हाका सपोज प्रॉपर्टी घेवपा जाय जाल्यार प्रॉपर्टी हूंय हाय वास्कोन घेवपाक. वास्को म्युनिसिपल गार्डन आसा, थंय एक व्हडलोसो भक्कम एक स्ट्रक्चर केलेलो आसा, लोकांचो प्ले ग्राउंड वाडलेलो आसा. ते एजिटेट जावचे ना, थंय कांय जावचे नासलेले, ते तर आयज रिप्रेझेंटेटिव्ह दिल्ले, आयज ते सरळ वचपाचे. तशेंच फिश मार्केट आयज नुस्तेकार बोवाळ मारता, हे तर बरें प्रेझेंटेशन तांकां दिल्ले नाल्यार आयज ते जावचे नासलेले. आयज खंय तरी ते रिप्रेझेंटेशन दिवन म्हाका दिसता खंय तरी तांकां कळोन येयलें कितें व्हडलो प्रोटेस्ट जाल्यार पयलीं लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवपाचें म्हणून. आमी हे प्रेझेंटेशनाक आमी रेडी आसा हे घेवपाक. तशेंच हांव मागता वास्कोचे कावन्सिलर, चेअरपर्सन हेंच्यांनी पयलीं रिप्रेझेंटेशन घेवन ताका मातशें अप्रुवल दिवंक जाय आसलेलें. कित्याक तुमी एक लोक प्रतिनिधी, लोकांक तुका निवडून हाडला, हितून तुमी लोकांच्या खातीर ताका रिप्रेझेंटेशन, हांव मागता तुमी प्रेझेंटेशनाक येवचे आनी थंय तुमी क्वेश्चन मांडचे न्हू. काय तुमी ते बसीचे तिकेट वाडटली काय असले तसले क्वेश्चन विचारपाचे न्हू, ताका पयलीं विचारपाचे थंय बस स्टँडाचो 28 करोड तुमी मोडले, तेजो एक्सपेन्स कोण घेतलो. तुमी लोकल बॉडी नाल्यार तुमी जावन सगळे कोळशा लागून मागीर एजिटेट करून फायदो ना. तुमी ट्रेड लायसन्स दिवपी तुमी मनीस, लोकल बॉडी रिस्पॉन्सिबल आसतली, तेंच्यांनी पयलीं सारके लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन एनबीसीचे आयकून हे करचे. तशेंच हांव म्हणटा हो प्रोटेस्ट आमी रिप्रेझेंटेशन आमदाराचें आयकून सगळे एनबीसीन आमकां दिवचे आनी आमी तेजेर मागीर एक कॉल घेतलो, आमी प्रोटेस्ट करचो काय प्रोजेक्ट एक्सेप्ट करचो काय ना. गव्हर्नमेंट जो आसा हो जो शेतकारांनी आमचो जागो कदंबा बस स्टँड बांदूंक दिलेलो तो आयज दिल्लीकारांक कित्याक फुकट दिता, हो आमचो मेन मुद्दो आसलो. सेकंड थिंग म्हणल्यार वॉटर क्रायसीस तुमकां खबरूच आहा वास्कोन जाता.
तितून हो एक मेगा प्रोजेक्ट सपोज येयलो जाल्यार हितून आमच्या लोकल्सांक कितले त्रास जातले हो एक क्वेश्चन आसलो. थर्ड थिंग म्हणल्यार जे 28 CR जे ऑलरेडी लास्ट प्रोजेक्टाक स्पेंड केल्या तेजी अकाउंटेबिलिटी कोण घेतलो. सो फक्त आमी एक क्वेश्चन तेंचे कडेन मांडलेले कित्याक आमी जे RTI मागलेली तितून आमकां क्लॅरिफिकेशन काय मेळनासलें म्हणून. सो हेच्या मुखार सपोज आतां कोण तरी येवन आमकां म्हणटा की आमी लोकांची दिशाभूल करता म्हणून जाल्यार कम्प्लिटली रॉंग. कित्याक आमकांय डेव्हलपमेंट जालेले जाय, आमकां वास्कोचे बरेच जाल्ले जाय. आमी प्रोजेक्ट सपोज बरो आहा जाल्यार तेच्या वांगडा आमी आसतले, पूण आमकां क्लॅरिटी जाय, तेजें क्लॅरिफिकेशन जाय. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आणि सानिका नागवेकार. राज्यात कोयराचो विलव लागपाचें नांव घेना. जायते कडेन कोयरांची रास पळोवपाक मेळटा. कोयर उडोवचो न्हय म्हूण बोर्ड मारून लेगीत त्याच सुवातेर कोयर उडयल्लो दिश्टी पडटा. जायते कडेन फायनी मारून लेगीत लोक सुदारिल्ले ना. कुर्टी नाल्यांत लेगीत कोयर व्हडा प्रमाणात पळोवपाक मेळ्ळो. हो नितळ करपाक थळाव्यांनी 15 दिसांचो वेळ दिला. अशें जालें ना तर संबंधिताच्या दारात लोकांक घेवन वचपाची शिटकावणी तांणी दिल्या. आता तरी हांगचो प्रस्न तडीक लागतलो, वेळच सांगतलो. भायल्यान कचरो हातामध्ये हांगा घालता आनी त्या वटेन घालताय पळय, थिंगात घालता, थिंगात घाल. 2 फाटी काडले तर कामार काड म्हणून शंकरा पयशे दिवन 2 फाटी काडले. आमगे रमेश 2 फाटी काडले. पण लोक उडीता काढून हाडून नाही गावले, हाडून नाही गावले. आणि हे उदक खंयचे येता तें आतां तिथून गेले. हे सगळं वयल्या पण ते साफ करून मेळना. कोण काडी बी नाही. कोण करणार साफ करणार, हाऊस करतात. 2 फाटी केल्या, 2-3 पोरं 1 फाटी केली. मागीर स्वता पयशे मोडून पंचायत करना, पंचायत काय करना. काय करणार उदक वयता आनी थिंगा अडकता. ते थंय मरे ब्लॉक आसा ते क्लियर जावपाक जाय. माती हा माती ते काडपाक जाय न्ही, ती काडपाक ते काम पंचायतीचें ते काढले जाय उदक सगळें वयता. वयतलें. हांवें पयर बी तेंगे कोण डायरेक्टर कोण ताका दाखयले ते मातशें काडा म्हणून धाकटे पकडून झाडान मारून काडून. आमी ओरली खूब फावटी सांगता हे काडपा खातीर गटार म्हण किंवा शिवरेजचें म्हण खूब सांगता, पूण कशें आसा तो पर्यंत ते हांव म्हणटा आनी वगैरे रावता. आतां तुमकां हांवें दाखयलां आतां गटार हें आतां बाबाचें देवूळ, बाबाचें म्हणजे मुस्लिमाचें देवूळ. आमकां देव सगळें एकूच, पूण ही जी दर्गा आसा ही जागृत दर्गा आनी हितून प्रत्येकाली मागण्यो पूर्ण जाता. आमकां दुख्ख कितें जाता जेन्ना आमी हें सगळें पळयता तेन्ना वातावरण अशें दिसता की चारी वटच्यान गटार आनी मदीं देवूळ. चारी वटच्यान गटार आसा पळय आनी मदीं देव आसा बसलेलो. हें कशें मान्य आसा हांकां तें म्हाका कळना. ह्या मस्जिदीन जे लोक येवपी आसा, जे म्हण तूं मौलाना म्हण किंवा ते मुस्लिमचे लोक म्हण, हे लोक हे पळोवन वगी कशे रावता तेवूय आमकां कळना. कारण ह्या मस्जिदीन तुमी जेन्ना पवित्र म्हणून येता, हातपांय धुवन जेन्ना देवाची हें करता, सेवा करता, तेन्ना त्याच बरोबर तुमी हेंवूय पळोवपाक जाय चारी वटच्यान गटार आनी त्या गटारान मदीं देव बसलेलो आसा. हें आमकां तरी मान्य ना. हें ह्या पंचायतीन हेजेर लक्ष घालचें. हितून जे कोण अधिकारी आसा जेंकां हे यंत्रणाक लागता हें तेणी हितून लक्ष घालचें आनी पावसा पयलीं हें सगळें क्लियर करचें. हांव तुमकां 15 दिसां टायम दिता. 15 दीस भितर तर हें जालें ना जाल्यार जे अधिकारी आसा, आमचे मामदार म्हण, कलेक्टर म्हण किंवा पंचायत म्हण, हांव तेंच्या दारार आमच्या लोकांक घेवन वयतलो आनी हे 15 दिसांचो निवळ जावपाक जाय. हें हांव म्हाजें दार निवळ करपाक लायना. हे जनरल पब्लीक सर्विसी आमी तें आमकां दुखता म्हणून आमी हें करता. आतां तुमकां ह्या सायडीक एक तळी आसा. ही तळी इतकी पवित्र आसा की आमी पयलीं ह्या तळयेचें उदक पिवपाक व्हरताले. तेवटेन तुमी पळयलां आमी आतां भितर एंट्री करता, एक गटार आसा. त्या गटारान सगळें उदक येता सिवरेजचें, म्हणजे संडासाचें म्हणा किंवा प्रत्येक घरांचें म्हणा, खंयचेंय म्हणा. पूण थंय तें भरला आनी थंय सगळो किडो जाला. कारण उदक फुडें पाचार जायना. ते फुडें पाचार जावपाक पंचायतीन काम करपाक जाय. येत नाल्यांनी जाल्यार हो नालो जो आसा हो सगळें उदक त्या नाल्यान येता आनी सकयल वचपाक जाय. पूण हांगसर जे मस्जिदीन लोक नवज पडपाक येता हेंकां हेजी घाण आसता. हेणी हेजेर आवाज करपाक जाय. म्हाजें जालें मत आं. दुसरी गोश्ट आतां हें तुमकां नाल्याचें सांगलें. टोटल नाले जे आसा तुमी फोंड्या सुद्दां पळयात. मेन सिटीन म्युन्सिपालिटी एरिया, आमचो जे पंचायत एरिया आसा तुमी खंयी वचून पळयात. वयर हांगसर पळयात पंचायती कडले सकयल जो रोड आसा कॅम्पान वयता थंय एक नालो आसा. त्या 3 रस्त्याचेर तो नालो फूल भरलेलो आसा. लोक कितें करता, जो वेस्ट आसता ते काडून नाल्यान उडयता आनी हेजेर पंचायत जरी कितके फावटी सांगलें जाल्यार ते हें करिना. कारण जो पर्यंत तांकां फायन पडना 10,000 20,000 तो पर्यंत ही परिस्थिती अशी आसतली. जे फाटल्यानची बिल्डींग आसा हवेलीच्या त्या बिल्डिंगेन टोटल नालो भरलेलो आसा. तुमकां हांव दाखयता. थंय आमच्या राजदीप हेचें आसा बिल्डींग
त्याच्या फाटल्यान जे गटार आसा ते म्हाका दिसता कमरा भर वयर आसा. तुम्ही मुद्दम दाखयता तुमकां हांव ते कमरा भर वयर आसा. हितून कोण लक्ष दिना. हेणी लक्ष दिवपाक जाय. हेणे म्हाजो वार्ड तुजो वार्ड हे पळोवपाक ना. पंचायतीन तितून लक्ष घालून सेक्रेटरी बाबा तुम्ही जेन्ना फंड पास करतात, फंड जेन्ना दितात, जे काम केलें म्हणून तुम्ही सर्वे करता, तुम्ही सर्वे करिना. तुम्ही सर्वे करा खरंच हे काम जालें की ना तें. तेन्नाच तो तुम्ही बिल पास करा तें. ना तो पंचायती वचला सेक्रेटरी आनी काम जाता ते करता, कारण तो विश्वास दवरता पंचायतीचेर बाबा हा हेणी खरेंच केलां आसतलें म्हणून त्या बरोबर तो दिता. पूण आतां कितें आसा पंचायतीन जर तेंच्या लेवलाचेर जायना फंड्सा खातीर जाल्यार तेंचे कडेन कळोवपाचें किंवा सीएमाक कळोवपाचें आनी तें काम निवळ जाता. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू. परतून घ्या एक व्यावसायिक विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. 69व्या राष्ट्रीय स्कूल गेम्स अंडर 17 खाला बीच व्हॉलीबॉल चॅम्पियनशीप सध्या गोंयांत सुरू आसा. ही प्रतिष्ठीत सर्त मिरामार बीचार चालू आसा. 21 एप्रिल ते 23 एप्रिल मजगती ही सर्त चलतली. हे सर्तीत भारतातल्या वेगवेगळ्या राज्यांतले व्हॉलीबॉल खेळगडे एकाच मंचाचेर एकठांय हाडल्यात. 20 राज्याचे प्रतिनिधित्व करपी सुमार 100 खेळगड्यांनी या सर्तीत वांटो घेतला. भारताच्या शाळा खेळा महासंघाच्या आदारान आयोजित केल्ली आणि थळाव्या खेळा आणि तरणाट्या वेव्हार संचालनालय गोंयान येजमानकी केल्ली ही सर्त शाळा पावंड्यार दर्यादेगेवयल्या खेळांची उदरगत करपाचेर भारत कितलो वाडत आसा ताचेर भर दिता. देशभरातल्या 17 वर्सां सकयल्या वर्गातल्या उत्कृष्ट तरणाट्या खेळगड्यांची कुशळटाय आणि यशस्वीताय पळोवपाक मेळ्ळी. गोवा 365 खातीर जाहीर हसन, मनीषा जाधव आणि अरुण नाईक. गोंयांत हवामान उष्ण आणि दमट आसतले. फुडल्या दिसांनी एकसुरे सुवातेर गडगडपाची शक्यताय आसा. 23 ते 25 एप्रिल मजगती हवामान विभागान येल्लो अलर्ट दिला. महाराष्ट्राचेर आणि लागसरच्या तेलंगणा आणि उत्तर कर्नाटकाचेर चक्रीवादळ विरोधी परिभ्रमण वाठारांतल्या हवामानाचेर परिणाम चालूच आसा. ह्या यंत्रणेक लागून उत्तर आणि दक्षिण गोंयांत खास करून दनपारां आणि सांजे वेळार हळुवार पावस आणि गडगडपाची शक्यताय आसा. फाटल्या 24 वरांत राज्यभर हवामान सुकें आशिल्लें, जाल्यार फुडल्या 24 वरांत मळबात कुपां दाटतलीं. बिरेस्ताचें तापमान 34 ते 26 डिग्री सेल्सियस मजगती आसतलें. सांजे वेळार पावस पडपाची शक्यताय. 23 ते 25 एप्रिलाक येल्लो अलर्ट. सकाळीं धुकें. बिरेस्ताचें तापमान 34 ते 26 डिग्री सेल्सियस. उष्ण आणि दमट परिस्थिती. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. गोवा 365 च्या कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv आमच्या वेबसायटीर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर फॉलो करात आमचो फेसबूक आणि ट्विटर अकाउंट. मेळुया परत पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.